आदर्श संस्थेचे मॅनेजिंग डायरेक्टर रानू नायक गांवकर, डायरेक्टर सतीश वेळे आणि लक्ष्मण वेळे पासर, हांव प्रकाश इंटरव्यू चेअरमॅन. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आझादी का अमृत महोत्सव जो स्वातंत्र्य दिसाच्यान सुरवात जाल्लो आसा आनी हेजोच एक भाग म्हणून आदर्श सोसायटी आपल्याले आदर्श सदस्य संपर्क अभियान हे सुरू करपाचें आसा. आदर्श संस्था ही 1 जानेवारी 1993 ह्या वर्सा सुरवात जाल्ली बाळ्ळी सारक्या ल्हानशा गांवांत, आनी आज ती वेगवेगळ्या तालुक्यांतल्यान काम करता. केपें, सांगें, काणकोण, धार, बांदोडा, सालसेत आनी 70 तालुक्यांत जे आमचे 29,000 सदस्य आसात. ह्या सदस्याक मॅक्झिमम आमी ह्या आझादी का अमृत महोत्सवाच्या निमित्तान संपर्क करपाचो विचार आसा. आनी हेजो शुभारंभ सुरवात 28 तारीख जी आसा शेनवार ह्या दिसाक केपें तालुक्यांतल्यान सुरवात करतले. केपें तालुक्यांत आमच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो ब्रँची आसात आमची केपें नगरपालिकेक आमची एक शाखा आसा ती सकाळी 8:30 वरांचेर कमेस करतली. आनी केपें तालुक्यांतल्या 27 गांवांतल्यान जे आमचे सदस्य आसात दिसभराच्या कार्यक्रमांतल्यान संपर्कांतल्यान आमी वेगवेगळ्या हे आमचे सदस्यांक मेळटले. आनी त्याच बरोबर 2 सप्टेंबराक काणकोण जे केपें तालुक्या जवळ आमचे 11,000 सदस्य आसात. काणकोण तालुक्यांत सादारण 10,000 सदस्य आसात. 2 तारखेक अशे गोंयांतल्यान आनी मागीर आमी खोला भागांतल्यान भेटून हांगा समारोप करतले. ह्या सगळ्या गांवांतल्यान म्हळ्यार पयल्या भागाक 28 आनी 2 सप्टेंबराक 28 ह्या म्हयन्याच्या आनी 2 सप्टेंबराक अशे 43 गांवांतल्यान पयली फेरी सदस्यांक आमी मेळटले. आतां उद्देश कितें? बाकीचो जो कार्यक्रम आसा आमचो सांगें, धार, बांदोडा, सालसेत आनी 70 हो गणेश चतुर्थी नंतर आमी संपर्क करता. हो एक भाग जालो आझादी का अमृत महोत्सव जालो. आनी ह्या वेळार शेतकारां खातीर आसल्यो वेगवेगळ्यो योजना, आदर्श संस्थेच्यो वेगवेगळ्यो योजना, आदर्श सोसायटी जवळ जवळ 16 वेगवेगळे एक्टिविटी करतात. ह्या सगळ्याची जाणीव डेपोजीट आसा, लोनिंग आसा, अन्य फॅसिलिटी आसात ताजो तांकां अवेरनेस करप, तांकां सांगप. आनी त्याच बरोबर तेंचे कितें अडचणी आसात. तुमकां खबर आसा पॅन्डेमीक गेले 1.5 वर्स गोंयांत चालू आसा. अदरवायज आमी आमचे ह्या सगळ्या प्रामुख्यान 5 तालुक्यांतल्यान शेतकरी मेळावे दवरताले. आनी ज्या शेतकरी मेळाव्यांतले सादारण 200 शेतकरी त्या भागांतून आसताले. पूण अंदू वर्सा 1.5 वर्सां आमकां हे मेळावे घेवपाक शक्य जालें ना. आनी म्हणून आमी ही सदस्य संपर्क मोहीम कॉमेस केल्ली आसा. आनी हें करता आसतना अंदू वर्सा आमचे वेगळे आसा की सॉयल टेस्टिंग. आमचे जे सदस्य आसात सॉयल टेस्टिंगाच्या बाबतींत तेंची तितली अवेरनेस ना. आनी ह्या संपर्कांतल्यान हालींच आमी जुवारी एग्रो तेंची सॉयल टेस्टिंगाची एक योजना आसा. तेंचे कडेन आमी उलोवण चालू आसा की आमकां जर एजन्सी मेळ्ळी जाल्यार ताचे मार्फत सुद्दां मातयेचें परीक्षण हो आज अत्यंत म्हत्वाचो भाग आसा. कॅमिकल साऱ्या लागून आमच्या बऱ्याचशा शेतकारांची जमीन आसा ती आज सुपीक उरले कडेन ना. आनी आमचे सांगें, केपें, काणकोण, धार, बांदोडा ह्या तालुक्यांतल्या प्रामुख्यान सॉयल टेस्टिंगाचो हो एक विचार आसा. तो तितलो तांकां अवेर ना, म्हणजे जागृती ना. आनी म्हणून ही सुद्दां ह्या निमित्तान आमी जागृती करपाची. तुमी प्रत्येकान आपापले सॉयल टेस्टिंग करून घेवचें हो आग्रह आसता. त्या शिवाय पंतप्रधान किसान सन्मान योजना बऱ्याच वेळा शेतकारांक तितले तो पर्यंत रूट लेवलाची पावले कडेन ना, गांवा पर्यंत पावले कडेन ताजेर अवेरनेस करप. किसान कार्ड हे बऱ्याचशा शेतकारां कडेन ना. सो आमचो शेतकरी वर्ग आसा गांवांतलो तांकां ह्यो खूब अश्यो योजना आसात. एग्रीकल्चर खात्याच्यो योजना आसा, सरकारच्यो केंद्र सरकारच्यो योजना आसात. ह्यो सगळ्यो तळागाळा पर्यंत पावच्यो, शेतकारां पर्यंत पावचो, तांचो तांणी फायदो घेवचो
ह्या निमित्तान आमी ही जी मोहीम आसा आदर्श सदस्य संपर्क अभियान ही ह्या तालुक्यांतल्या म्हणजे केपें सांगें धार बांदोड्या सालसेत सत्तरी जवळ 100 गांवांतल्यान आमी हो येणाऱ्या काळात शुभारंभ करता आमी परवा 28 तारखेच्यान तो चवथी नंतर सादारण 100 गांवांतल्यान आमी भेट दिवची. आता आदर्श सोसायटीचे जे कांय वेगवेगळे आमी जे उपक्रम आसात ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, वेगवेगळे आमी फावटी तुमकां सांगिल्ले आसा. ही ल्हानशी सुरवात आज मोठ्या प्रमाणात सगळ्यांत जवळ जवळ 29,000 इतले आमचे सभासद आसात आनी गोंयांत इतले शेतकऱ्याचे सभासद आसपी ही सगळ्यांत व्हडली संस्था जावन आसा. आमचे कडेन 5 विभाग आसात: एग्रीकल्चर, बँकींग, इन्शुरन्स, एज्युकेशन आनी अदर सर्विसीस. बँकिंगां आमचे कडेन भाग भांडवल 2,70,00,000 आसा, राखीव निधी आसा 5,61,00,000 आसा. एग्रीकल्चर गेल्ल्या वर्साचो आमचो वेव्हार आसा तो 45,19,00,000 आसा. ठेवी आमचे कडेन लोकांचे जो मेंबर आसा ते 19,52,00,000 आसा. कर्ज वितरण आमी जवळ 29,23,00,000 दिल्ले आसा. बाकीच्या बँकांनी सुद्दां आमचे इन्वेस्टमेंट आसा ते 48,66. नंबर ऑफ आमचे ब्रँचीस किंवा सेंटर्स वेगवेगळे एक्टिविटी करपाचे 39 आसात. एम्प्लॉई 118 आसात. आमचो आदर्श सोसायटी विशेष कितें जर आसत एक आमची आयडेंटिटी जाल्यार ऑर्गेनीक काजू प्रकल्प हो एक विशेष आदर्श सोसायटी जाका वर्ल्ड फेमस अशी मान्यता मेळ्ळी आसा आनी ते आमचे मेंबर आसात 3,855. 94 विलेजींतल्यान आमी कलेक्शन करतात आनी हे नंबर ऑफ प्लॉट्स जे एरिया कवर केला 8,364. दिस मे बी द हायेस्ट इन कॅश्यू, मे बी परhaps इंडिया. अँड प्लॉट्स 8,943 रफली एस्टिमेटेड आमी ट्रीज केला. सो मोर दॅन 24 lakhs. सो ही सोसायटी जेन्ना सुरवात जाली आनी जेन्ना आमी हो प्रोजेक्ट प्रॉमिस केलो ऑर्गेनीक करतलो अबाउट द मार्केट जवळ जवळ 70 कोटी 84 लाख हे इतले आमी एक्स्ट्रा प्रिमियम पे केल्ले आसा. आमचे कडेन वेगवेगळे एक्टिविटी आसा ते लिस्टींग केल्ले आसा. एग्रीकल्चर आसा, बँकींग आसा, कृशी घर आसात, फर्टिलायझर आमी दोनूय तरेचे विकतात, कॅमिकल्स आनी ऑर्गेनीक विकतात. प्लास्टीक आमचें बऱ्यापैकी चालू आसा. एग्रो इम्प्लिमेंट्स आसात. इन्शुरन्स सर्विसीस आमी आघाडीचे आसात. इन्शुरन्स सर्वीस आमी पयलो उल्लेख केलो जाल्यार आमी जवळ जवळ मोर दॅन 6,000 हे आमचे कवरेज आसात आनी तेजो प्रिमियम केलो आमी कवर केलो 6,288. मागीर मायक्रो इन्शुरन्स आसतले, ग्रूप इन्शुरन्स आसतले, इफ्को टोकियो आसतलो, युनायटेड इंडिया इन्शुरन्स कंपनी आसतलो, स्टाफ इन्शुरन्स आसतलो. 6,288 इतले सभासदाचे आनी स्टाफाचे आमी नियर अबाउट 50 crores हे कवरेज घेवन 69,79,00,000 इतलो प्रिमियम पे केलो. म्हाका दिसता गोंयांत इतलो मोठो फंड आसलो कॉपरेटिवाचे आदर्श भितर बिगेस्ट डिस्ट्रिब्युशन. सो आमचे कडेन युटिलिटी म्हणजे आमी इलेक्ट्रिसिटी बील एक्सेप्ट करतात, वॉटर बील घेतात. आदर्श कॅशू ऑर्गेनीक प्रोजेक्ट, हँड इन हँड प्रोजेक्ट, आदर्श रेमिडियल इवन गांवांतल्यान सुद्दां आमी रेमिडियल क्लासीस चलतात. पण पॅन्डेमिका लागून हे सद्या आमी बंद दवरले आसात. आदर्श पर्सनॅलिटी आमची ऑनलायन ट्रेनिंग भुरग्यां खातीर आसा. कोणाक एनीबडी कॅन जॉइन अस एंड दॅट इज ऑल्सो गोईंग ऑन. मिनी JCB शेतकऱ्यां खातीर मिनी JCB चालू आसा. हालींच आमी 1.5 कोटी खर्च करून आदर्श एक कम्युनिटी हॉल बाळ्ळी हांगा बांदलो आसा आनी आदर्श नर्सरी हेजे मार्फत सुद्दां गेल्ल्या वर्सा आमी 5,000 सॅपलिंग ही विकले आसा. रायट फ्रॉम आमी 93 ते आज 2021 एग्रीकल्चर किंवा आमी कमोडिटीज आसात, काजू, पॅडी, कोपरा, टामासोला, कोकोनट हे जे आयटम आमी आमचो परचेस करतात, प्रोक्युरमेंट करतात. आतां पर्यंत जवळ जवळ 380 crores आमचो वेव्हार जाला. सो इन टर्म जर पळयलो इट इज 63,293 इतलो टनेज आमी केल्लो आसा. सो ऑर्गेनिका आमी सांगलें की जवळ जवळ 17 to 84 lakhs आमी पेड केल्ले आसा.
गेल्ले वर्सा सुद्दां आमी क्रॉप कमी आसून सुद्दां 22,84,00,000 काजू आमी परचेस केलो आनी हे एंटायर सगळे काजू आमचे आचार इंडस्ट्री मँगलोर हांगा वता आनी ऑनवर्ड की प्रोसेस जावन जर्मनी USA स्वित्झर्लंड कोरिया जपान आनी कॅनडा ही एक्सपोर्ट जाता हेजे ऑर्गेनीक पयलीं आमी घेतात आदर्श कृषी ऑर्गेनीक घेतात ताजे फिनिशींग आचार इंडस्ट्री मँगलोर जाता आनी ह्या सगळ्या इंटरनॅशनल मार्केटांत विकली वता.